I'm very happy that the people of Goa have still not given up their intense desire to protect Goa from the double track which will pollute the entire state, because our Goa is a dot-sized state, okay? And what happens in the south will definitely have an impact on the people, on the lives of the people in the north as well. It appears that the government doesn't seem to care, okay? The second track is almost on the balconies of the houses, and I'm given to understand, though I've not read it in the papers, but I'm given to understand that RVNL is now asking for another 25 meters, which means the second track is going to land either on the veranda of all the houses through which the track will be passing, or inside the houses. So what is the government up to? Are we here to throw the people out of their own homes? Where are the people going to go? What about the pollution of the environment? What about the impact of coal dust pollution on the health of the people? Okay? How can government treat a dot-sized state like Goa with such indifference and lack of concern? I appeal to the government of the day. It's never too late to do the right thing by the state of the people and for the people of the state of Goa. निलेश नावेलकर, हांव एक्चुअली मुरगांवच्यान वास्को मुरगांव जो पॉयंट जिंगासून गोंयान जो कोळसो एंटर जाता, जो पोर्ट आहा त्या पोर्टासून त्या एरियेसून हांव येयलोलो आहा. म्हाजे फ्रेंड्सूय हांगासर येयलेले आहा. आमी स्पेशली हांगा कित्याक येयल्या की आमकां कोळसो नाका म्हणून बेश्टेच कोळसो येता आनी कोळसो नाका तेका लागून न्हू. जायते प्रॉब्लम जातात, सगळ्यांक हेल्थ प्रॉब्लम जाल्ले आहा, सगळ्यांक आतां ते कॅन्सर डिजीजीस बी खूब वाडलेले. स्वता म्हाज्या फॅमिलींतलो एक मेंबर कॅन्सरान आयज ह्या दुनियेन ना जालोलो आहा. हो कोळसो नाका, हे कोळशा खातीर निशेध करपाक, कोळशाचे जे सगळे सायड इफेक्ट्स आहा, गोंयकारांक ह्या कोळशाचो कांयच फायदो ना. आनी हो कोळसो गोंयान नाका, आमकां कोळसो ह्या गोंयासून भायर काडपाक जाय. आनी तेका लागून आमी फ्रेंड्स सगळे हांगासर मुरगांवच्यान हांगासर स्पेशली मडगांव येयलेले आहा कोळशाचो निशेध करपाक. आनी हांव मागता ही जी युनिटी आहा अशीच एक व्हडली मिटींग म्हाका दिसता की आमच्या मुरगांवच्या लोकांनी भायर सरपाक जाय आनी कोळशाक असोच निशेध करपाक जाय. कित्याक चड इफेक्ट जाता आमच्या मुरगांवच्या लोकांक, वास्कोच्या लोकांक जो इफेक्ट जाता तेंच्यांनी एका कोळशाक धांवडून घालपाक जाय. आनी हे जे इनिशिएटीव घेतलेली आहा सगळ्या लिडर्सांक हांव तेंच्या कडेन देव बरें कर म्हणटा. अशेंच तुमी फुडें सरा. आमचो जो जे हातबोट लावंक आमकां मेळटा ते आमी अशेंच लायतले आनी तुमी अशेंच फुडें सरा. आनी जायते हांव गोंयकारां कडेन उलोवं मारता की तुमी सगळ्यांनी गोंयकारा खातीर, गोंयाच्या लोकां खातीर भायर सरपाची गरज आहा. हे आतां हाय टायम. तुमी आतां ना जाल्यार केन्नाच ना जातले. सो तेका लागून तुमकां सगळ्यांक सांगता ह्या फुडें आनी गोंयकारां खातीर फुडें भायर सरा आनी गोंयाक कोळशाच्या अगेन्स्ट आमी आंदोलन जे पेटयलां ते सारकें पेटोवन हो कोळसो सगळो गोंयासून भायर वचोंक जाय. सेंट्रल गव्हर्मेंटाक कितें मेसेज दिवपाक सोदता? गोवा गव्हर्मेंटाक आनी सेंटर गव्हर्मेंटाक हांव गोवा गव्हर्मेंटाक इतलें सांगूंक सोदता, बाबा तुमी जर गोंयकारांचें जर बरें करूंक शकना जाल्यार गोंयाचें वायटूय लावंक वचनाकात. गोंयांक हें नीड ना, जे गोंयांक नीड आहा तें करा. हो कोळसो गोंयांक गोंयकारांची वाट लावपाक हाडला तुमी. गोंयकारांचे हेल्थ काबार जाल्लेले आहा गोंयकारांक, आनी देर इज नो बेनिफीट. गोवाच्या लोकांक एकटेक सुद्दां एक रुपयाचें बेनिफीट ना. हो दिल्लीच्या लोकांक सगळो बेनिफीट जाता आनी हेल्थ कोणचें काबार जाता? गोंयकारांचें काबार जाता. तेका लागून हांव गोवा गव्हर्मेंटाक आनी सेंटर गव्हर्मेंटा कडेन एकूच रिक्वेस्ट करता, बाबा तूं गोंयकारांचें जर तुमी बरें करूंक शकना जाल्यार गोंयकारांचें वायटूय करनाका. ही जी घाण, हो जो कोळसो, हो काळो राक्षस जो तुमी गोंयान हाडला तेका हांगासून धांवडून घाला. नमस्कार, माझे नाव संकेत भंडारी. हांव सावड्ड्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन बिलोंग करता. आयज आमी हांगा एक जाल्यार ते गोंयान कोळसो नाका ही जी मिटींग आसा हेजे खातीर आमी हांगा येयल्ले आसा. आमी जो हो कोळसो जो आमचें गोंय हें डिस्ट्रॉय करपाक जो येयल्लो आसा, हो कोळसो हाडून आमचे गोंयान जी गोंयची जी वाट लावपाक हेणी हाडलेलो आसा, सो तेज्या विरोधान हे लोक हांगा जमलेले आसात. आयज अशे खुबशे इश्यूज आसा. हो कोळसो एकूच न्हू जाल्यार हे कोळशाचेर खुबशे हे जे प्रोजेक्ट्स आसा ते लिंक आसात. जे डबल ट्रॅकिंग म्हण जावं आमच्या सावड्ड्या एक नवो बंधारो जाता, हेजें उदक जे 50 ml जो प्लांट आसा, जे रिक्वायरमेंट हे म्हणटा की लोकांक उदक उदक दिवपाक म्हणटात, जाल्यार आमचो जो रिक्वायरमेंट आसा तो जर पळयलो जाल्यार एक 3 ते 4-5 ml हे निभावता. पूण हो 50 ml हे उदक खंय वयतलें?
सो तुमी चिंतपाक शकता हे सगळे जे प्रोजेक्ट जे गोंयान जे चलतात आनी जे लोक ह्या प्रोजेक्टाच्या विरोधान जे चल्ल्यात हे सगळे खंय तरी ह्या कोळशाचे हेका लिंक आसात आनी आमी स्पेशली येयल्यात की आमी आमचो बॅनरी हाडला जो आमचो बंधारो जाता सावड्ड्यार तेजोय बीन आमी निशेध करपाक हांगा येयल्ले आसात आनी हो जो कोळसो जो गोंयान हाडपाक हो सरकार जो प्रयत्न करता एक खंयचे तरी लॉबीक आनी खंयच्या बिजनसमॅनाक हे करपाक प्रॉफीट करपाक तेजेर आमचो ह्या गोंयकाराचो निशेध आसा आमकां हो कोळसो गोंयान नाका. गोंयांत कोळसो नाका ही संघटना गेली कितलींशीं वर्सां कितलेशे प्रोग्रामांतल्यान प्रेजेंटेशनांतल्यान गांवांत जे अवेरनेस प्रोग्राम जाले तातूंतल्यान लोकांक सांगत आयला की गोंय सरकार जे डबल ट्रॅकिंग जावं रिवर नॅशनलायजेशना सारके जे प्रोजेक्ट आसा ते फक्त आनी फक्त कोळशा खातीर आनी कोळसोचें ट्रान्सपोर्टेशन वाडोवपा खातीर करता. पूण सतत आमचें हें फटींग सरकार लोकांक सांगत आयलें की ना आमी कोळसो वाडोवचें ना. आमचे आदले मुख्यमंत्री आनी गोंयचे संरक्षण मंत्री हाणें सुद्दां सांगिल्लें की गोंयांत कोळसो आमी केन्नाच वाडोवपा ना. पूण त्या एका मनशाचे म्हणजे जाचे पॉलिटिकली इतले स्ट्रेचर वयर आसा ताका सुद्दां आज हे आयचें सरकार मानना आनी सरकारान सातत्यान प्रयत्न चालू आसा की कोळशाचें ट्रान्सपोर्टेशन वाडोवपा खातीर. तेंच गोंयान नाका हें सांगपा खातीर आज गोंयचो प्रत्येक गोंयकार जावं तो बारीक जावं तो व्हड प्रत्येक जाण गोंयाच्या काना कोपऱ्यांतल्यान आज हांगा आयलात सरकाराक इतलेंच सांगपाक की आमकां गोंयान कोळसो नाका. आयज जलोया मैदानार जे अवेरनेस प्रोग्राम दवरला हो प्रोग्राम गोंयचें कशें निसणटन करपाक थारायलां ह्या सरकारान तेज पासत कितू तेंप जालो लोक बोवाड माता डबल ट्रॅकिंग नाका म्हूण आनी हो डबल ट्रॅकिंग जाता तें कोडशा पासत म्हूण. बट हालींच एक ट्वीट जालो आनी तें सांगिल्लें डबल ट्रॅकिंग जाता तें फकत कोडशा लागून म्हूण. आतां 5 वर्सां जाता चांदोर एजिटेशन जाल्लें आनी ह्या 5 वर्सांनी भितर आमी हो प्रोग्राम थारायल्लो फकत इतलेंच लोकांक दाखोवपाक बाबा जो लोक एकठांय जाला गोंयान कोळसो नाका हे बॅनरा हाडल्यान तो स्वताचे आसलेलो आनी स्वता पासत झगडटा आनी हें सरकार फोट दाखयता आनी ह्यो फोट आतां आमी सगळे दाखोवपा आहाय सरकारान कितें कंप्लेन केला गोंयचें निसंडन करपाक. आयज डबल ट्रॅकिंग कोण जे थोड्या लुगरान केलां इतलो त्रास जाता गांवच्या लोकांनी हें गांवां गेल्यार चड पडटलें आनी फकत मुगे इतलीच मागणी हे जे प्रेजेंटेशन दाखयता हे लोकांनी बरे भाशेन मतीन घेवन फुडाराक जो प्लॅन आहा ताका सांगात दिन हो डबल ट्रॅकिंगा प्रोजेक्ट हो कोडशाचो प्रोजेक्ट हो बोरया ब्रिजाचो प्रोजेक्ट हो सगळो स्क्रॅप करपाक. थँक्यू. विकास भगत गोंयांत कोळसो नाका ह्या संघटनेचो हांव एक वांगडी. फाटलीं 7-8 वर्सां आमी ह्या संघटनेंतल्यान वावर करतात कोळशाचेर खास करून गोंयांत कोळसो नाका ह्या विशयाचेर. आनी हाचोच एक मोठो प्रोटेस्ट म्हाका दिसता 2020 1 नोव्हेंबर चांदोरा भितर जालो रातचो जालो आनी मोठो प्रोटेस्ट गोंयच्या इतिहासा भितर असो म्हणटात की स्वतंत्र नंतर व्हडलो प्रोटेस्ट. आनी ह्या प्रोटेस्टा भितर आमचेर खूब जाणांचे केसी जाल्यो इन्क्लुडींग म्हजेर 2-3 केसी आसा बाकीच्यांचेर केसी आसा. आतां ही संघटना सातत्य सरकाराक दाखोवन दिता की कशा पद्दतीन तुमी कोळशाची वाड जी केला पूण सरकार दर वेळा काम सांगता आमी कोळसो वाडयल्लो ना आमी उलट कोळसो कमी करता म्हणून. पण ह्या हातूंतल्यान एक सिद्ध जाता की सरकार आमचे कडेन फट उलयता. तें आयज आमी PPTच्या माध्यमांतल्यान अभिजीत प्रभुदेसाय सरकारी डॉक्युमेंट म्हणजे फॅक्ट्स एंड फिगराच्या माध्यमांतल्यान दाखोवपाचो आसा कशा पद्दतीन लोकांक हें सरकार फटयता हें आज आमी पळोवपा खातीर खास करून लोकांक आपयलें आनी लोकांचोय बरो प्रतिसाद आमकां मेळ्ळो आसा. सगळे लोक हांगा आयिल्ले आसात. पार्वती पते हर हर महादेव श्री रामनाथ दामोदर महाराज की जय. असे पहिले नमन माझ्या दामोदर देवा पहिले नमन माझ्या दामोदर देवा असे दुसरे नमन माझ्या चंद्रेश्वर देवा दुसरे नमन माझ्या चंद्रेश्वरा देव चंद्रेश्वर वसन घोड्यार बसला चंद्रेश्वर वसन घोड्यार बसला ढोल ताशाच्या तालार मडगाव करायला ढोल ताशाच्या तालार मडगाव करायला
गोंयकारां आयज जर आमचो गांव शाबूत आसा 3 वर्सां झगडटा आमी थकले पूण आयज जो गांव आमचो भोंव राखून दवरला तो तुमच्या आदाराचेर तुमचो आदार गोंयकारांचो आमकां आसा म्हणूनच आयज गांव आमचो उबो आसा ह्या गोंयकारांक मार जो आसा दोनूय सायडीन आसा एक नॅशनल हायवे दुसरो सागरमाला आनी हो कोळसो आमी केन्नाच येवंक दिवचे ना आनी डबल ट्रॅकिंगूय येवंक दिवचे ना हे गोमकार हे गोंयकारांच्या फाटल्यान आसतले गोंयकार जेन्ना उरता जे लोकांनी ह्या लोहिया मैदानाचेर आपले बलिदान दिले आनी आमच्या गोंयकारांक हे सॅक्रिफायस करून आमकां हे गोंय मुक्त करून दिले हे गोंय आतां खंयच्या खंयच्यांनी राखपाचें काम हे गोंयकार उरलेलो आसा हे गोंयकार केलें आसा देव बरें करूं म्हणटा ते आयज गोंयकारांक सगळे एकठांय हाडले तेणी तेंच्या खातीर देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं सगळे म्हज्या गोंयच्या गोंयकारांनो आमी हांगा कित्याक जमल्यान आमकां नाका गोंयांत आमकां कित्याक नाका गोंयांत कोळसो विकाळी म्हूण आमकां गोंयांत कोळसो नाका आमचे दोंगर आमचे शेतां आमचे दर्या आमची 5 4 गोंय आमकां जाय